म्हणजे तर 62 दीस जाले तुमी बसता हांगासर आनी पर्यावरणाक लागून म्हणजे तुमच्या पर्यावरण हांगासर नासाडी जाता आनी आयच्या दिसा वर्ल्ड एनवायरमेंट डे सरकार आयज वतात थंय एनवायरमेंट डे हे सेलिब्रेट करतलो, वतात थंय झाडां लायतलो, एक पेड माँ के नाम से म्हणून इश्कोलांनी भुरग्यांक सांगतलो हे झाडां लाया आनी कितें करा आनी आसलेली सगळी झाडां नश्ट करून सगळे एनवायरमेंट पिड्यार करून तुमी कसले आनी हे करता एनवायरमेंट प्रोग्राम बीन करतले आयज सगळ्याक वचात थंय आतां सगळे कडेन आतां झाडां येतली, एक पेड माँ के नाम से लाया आनी कितें करा भुरग्यांक ही शिकवण दिता जाल्यार तुमी पयलीं हितून बरे रावंक जाय न्हू. तुमी आसलेले एनवायरमेंट सगळे पिड्यार करता, झाडां सगळे आतां आमचे ते डोंगर अख्खे सगळे कापून झाडां बरी हरशी ते खैरीचे झाड म्हणटा ते काय अलाउड नासता मारूंक, ताका खंय लायसन बीन जाय. हेंकां ते कोणी दिले तर लायसन ते मारपाक इतली झाडां आमी केन्ना लाकडांक वचत जाल्यार ते मारपाक आमकां दिनासले थंयसर. ते सगळे नश्ट करून हेंच्यानी अख्खे सगळे झाडां मारून रान पिड्यार केला आनी तुमी आतां हे भुरग्यांक शिकयता. तुमी पयलीं सारके रावंक जाय आनी मागीर ते भुरग्यांक शिकवण दिवंक जाय. तुमी ते करूंक लागले जाल्यार भुरगीं तेच करतली न्हू. तुमी म्हणटा कितें सरकारान आपूण कितें पळय लोकांक सांगता करपाची गरज आहा. पयलीं सरकारान सांबाळूंक जाय सगळें आनी मागीर भुरग्यांक शिकवण दिवंक जाय न्हू. जाणट्यांच्या शिकवणीनूच खंय भुरगीं वयतात न्हू. तशें पयलीं तुमी सांबाळूंक जाय सगळें. म्हणजे तुमी म्हणूंक सोदता की सरकार सांगता आनी करता तुमच्या गांवांत तरी दिश्टी पडटा. आमच्या तोंडा फुडें एक्झाम्पल आसा न्हू. हे सगळे आमचे एनवायरमेंट असले ते पिड्यार केले, आमकां ते श्वास घेतले हे ना, सगळे वयर सगळे कॉन्क्रीट करून थेयला. तर ह्या वर्सा तर आमकां गर्मीन कशेंच रावपाक जावंक ना. भरपूर हीट सामकी आमकां हांगासर त्रास जाल्या. उदका वटेन उदीक ना, लायटी वटेन लायट ना आनी आतां झाडां लाया, पावस पडटली न्हू, झाडां लाया. फुडल्या वर्सा गीम जायतलो तेन्ना आनी खंय तरी कसले तरी प्रोजेक्ट हाडटले तेन्ना मागीर तो एनवायरमेंट पिड्यार करता. त्या फुडल्या वर्सा परत लाया. ही तेंची शिकवण जाली न्हू आतां. आनी दुसरें म्हणत जाल्यार लाया म्हणटा तें बरें आहा, मागीर तेची कोण काळजी घेवपी कोण ना. काळजी कित्याक घेवंक जाय? तो दीस येयलो काय सेलिब्रेट करतकूच जालो. देखावे ते लाया आनी देखावे करा आनी मागीर तांकां उदीक पाणी उदीकूच नाच गिंब लोकांक खांक जाल्यार झाडांक खंयचे कोण घालतलो तर? तुमी अशें बोरिंगां मारून सगळें आसलेलें उदीक तुमी घेता ओडून. मागीर लोक कितें वापरतलो आनी खंयच्या झाडांक घालतलो? तांकां लायलीत म्हणून जाली, तांकां उदीक पाणी नाका, उदका शिवाय जगतली ती.